ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूप कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं। वन्देऽहं श्रीगुरुः श्रीयुतपदकमलं श्रीगुरून् वैष्णवांश्च श्रीरूपं साग्रजातां सहगण रघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजन सहितं कृष्ण चैतन्य देवं श्रीराधा कृष्ण पादान् सहगण ललिता श्रीविशाखान्वितांश्च। नमो ओं विष्णुपादाय कृष्ण प्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदांत स्वामिन् इति नामिने। नमस्ते सारस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देश तारिणे। नमो ओं विष्णुपादाय कृष्ण प्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिसिद्धान्त सरस्वती इति नामिने। श्री वार्षवानवी देवी दयिताय कृपाब्दये कृष्ण संबंध विज्ञान दायिने प्रभवे नमः। माधुर्योज्वल प्रेमाढ्य श्री रूपानुग भक्तिद श्री गौर करुणाशक्ति विग्रहाय नमोस्तुते। नमो गौर किशोराय साक्षात् वैराग्यमूर्तये विप्रलंब रसाम्बोधे पादाम्बुजायते नमः। नमो भक्ति विनोदाय सच्चिदानंदनामिने गौरशक्ति स्वरूपाय रूपानुगावरायते। गौरविर्भाव भूमेस्वं निर्देष्ट सज्जन प्रियः वैष्णव सार्वभौम श्री जगन्नाथाय ते नमः। वाञ्छा कल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। नमो महावदन्याय कृष्ण प्रेम प्रदायते कृष्णाय कृष्ण चैतन्य नाम्ने गौरत्विषे नमः। पंचतत्वात्मकं कृष्णं भक्तरूपस्वरूपकं भक्तावतारं भक्ताख्यं नमामि भक्तशक्तिकं। हे कृष्णा करुणा सिंधु दीनबंधो जगत्पते गोपेश गोपिका कांता राधा कांत नमस्तुते। जयतां सुरतौ पंगुर मम मंद मतेर्गति मत्सर्वस्व पदाम्बोजौ राधा मदन मोहनौ दिव्यात् वृंदारण्य कल्पद्रुमधा श्रीमद् रत्नाकर सिंहासनस्थो श्रीमद् राधा श्रील गोविंद देवौ श्रेष्ठालिभि सेवमानौ स्मरामि। श्रीमान रास रसारंभी वंशी वटतटस्थित कशन वेणु स्मनैर गोपीर गोपीनाथ श्रीयस्तु नमः श्रीयस्तु न। तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानु सुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंदा। हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे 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 रामा राम राम हरे हरे। हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे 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 रामा राम राम हरे हरे। हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे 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 रामा राम राम हरे हरे। हरे कृष्णा। हरे कृष्ण माताजी, धन्यवाद तुमका. आता श्री शिक्षाष्टकम सांगू का मंदाकिनी माताजी आता सची आईची अँकर आहे त्यांनीची तशी तुम्ही कंटिन्यू करेत माताजी हंगतुलन प्रोग्राम. हरे कृष्णा. हरे कृष्ण माताजी. थैंक यू सो मच माताजी. गायत्री माताजी. चेतो दर्पणमार्जनं भवमहा
दावाग्निर्वापणम् श्रेयः कैरव चन्द्रिका वितरणं विद्यावधू जीवनम् आनन्दाम्बुधिवर्धनं प्रतिपदं पूर्णामृता स्वादनं सर्वात्मा स्नपनं परं विजयते श्रीकृष्ण संकीर्तनम् नामकारी बहुधा निज सर्वशक्तिस्तत्रापिता नियमित स्मरणेन कालः एतादृशी तव कृपा भगवन् ममापि दुर्दैवमीदृशम् इह जनिनानुरागः तृणादपि सुनीचेन तरोरपि सहिष्णुना अमानिना मानदेन कीर्तनीयः सदा हरिः न धनं न जनं न सुन्दरीं कवितां वा जगदीश कामये मम जन्मनि जन्मनीश्वरे भवताद्भक्तिरहेतुकी त्वयि अयि नन्दतनुजा किङ्करं पतितं मां विषमे भवाम्बुधौ कृपया तव पादपङ्कज स्थितधूलिसदृशं विचिन्तय नयनं गलदश्रुधारया वदनं गद्गदरुद्धया गिरा पुलकैर्निचितं वपुः कदा तव नाम ग्रहणे भविष्यति युगायितं निमेषेण चक्षुषा प्रावृषायितं शून्यायितं जगत् सर्वं गोविन्द विरहेण मे आश्लिष्य वा पादरतां पिनष्टु माम् अदर्शनान् मर्महतां करोतु वा यथा तथा वा विदधातु लम्पटो मत्प्राणनाथस्तु स एव नापरः हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा सर्वांक नमस्कार करता आज आम्ही शिक्षाष्टमकाचे 6th वर्ष ताजे लास्ट दोन्ही लाईन शिक्षक शिकवचक येता आसा ती रेवती प्रिय माताजी हरदेश रेवती प्रिय देवीदासी माताजी हरे कृष्ण माताजी तुमका स्वागत आसा आणि तुम्ही रेवती प्रिय माताजी विषयी सांग्या म्हणून सांगल्यारी तुम्ही पुरा जण पळेला सांगेल पपेट शो आणि त्यांनी भगवत गीता सिरीज भरती घेतील असं तुम्ही पुरा पळेला आणि तातावळ सेशन घेता ती हंगे येऊन पारिचन करून आमकां शिकयता ती आणि तांगेले कार्मिक नेम रीमा भट भरत म्हणून आणि तुमगो तशी म्हणके स्पिरिच्युअल नेम रेवती प्रिया देवीदासी आणि हांनी हिस होलीनेस जयपताका स्वामी महाराजाले डिसायपल जावन आसा ती आणि हांकां इनिशिएशन जालेले 2014 बलराम देश म्हळ्यार म्हाका दिसता बहरीन आणि हांनी प्रेझेंटली मंगळूर आसा ती आणि हांची एक पूत आसा तक्ष म्हणून तक्ष तुमको तशें म्हण केला एक भजन वरे सांगता भरतीपेटी येवन सांगिल आसतानी आणि तांणी कीबोर्ड प्लेयर वरे आसा ती भारी चंद हांव सांगेन म्हणजे कीर्तनीय वरे आणि हांनी एज्युकेशन वायज बीकॉम आणि MBA वरे केलेलें आसा प्रेझेंटली तांणी श्रीमद भगवत गीता श्लोकास आणि ताजे एप्लिकेशन पुरा स्कुला चिल्ड्रन टीच करतात हांगा बरोवचे भारी इंटरेस्ट आसा आणि हांनी आध्यात्मिक स्पिरिच्युअल टॉपिक्स वरे बरोवका म्हण लेखील आसा माताजीन सो माताजी तुमगेले ईगरली आम्ही वेट करता आसा ती हरे कृष्णा वेलकम माताजी कनी चूक जावन आसता माफ करा हरे कृष्ण हरे कृष्ण ऐक पडतस ना माताजी हा ऐक पडता ಸ್ವಲ್ಪ ಲೋ ಆಸ್ ದಿಸ್ತಾ ಮಾತಾಜಿ तुम्ही ವಾಯ್ಸ್ ಸ್ವಲ್ಪ ಓಡ್ ಕುರುದಕ್ಕೆ ऐकता आता क्लिअर अस की हा हा हरी बोल सर्वप्रथम जाऊन सगळ्याले आशीर्वाद मागून घेता असं की आज एक अवसर मेळिल्ल्याक इतले चंद शिक्षाष्टकामा वयरी 2 उत्तर म्हाका
उल्लोच्या जावो तेशी हांव सगळ्याले आशीर्वाद मागून घेता असं. मंगलाचरण ऑलरेडी जल्ला, सो सेशन पूर्ण करचे शुरू करचे पुढे. ओम नमो भगवते वासुदेवाय. ओम नमो भगवते वासुदेवाय. ओम नमो भगवते वासुदेवाय. नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरये. नष्टप्रायेषु भद्रेषु नित्यं भागवत सेवया. भगवती उत्तमा श्लोके भक्तिर्भवति नैष्ठकी. हरे कृष्ण. स्क्रीन शेअर करता असा. आय होप पोस्ट केला म्हणून. मग प्लीज को होस्ट करतावा ऍडमिन. हरे कृष्णा. रसवती माता जी, जो मधुपति प्रभु तुम्ही आज मंडलर तंका को होस्ट करतावा. हरे कृष्णा. एक मिनिट माता जी, एक मिनिट. कॉल करता तदनंतर मी 2 मिनिट कीर्तन को करूया. होस्ट केला आता. ओके. हरि बोल. हरे कृष्ण. स्क्रीन शेअर करता असा. आय होप दिसतं असं. हा माताजी दिसतं असं. हरि बोल. सो ऑलरेडी आम्ही 5 वर्ष शिक्षाष्टकम आज केला. संच श्लोकाचे फर्स्ट 2 लाईन्स ऑलरेडी सुष्मिता सखी माताजीनं घेऊन जाला. त्यांनी भारी चंद कोण सांगला आणि आमक पुरा जनाक कळला की कसं कोरका आणि म्हणून तसं म्हणून मी अर्थ कोण घेतला. आजी आम्ही मुखार सोनू कसं दिला शिक्षाष्टकम आमतो चैतन्य महाप्रभू आमका कसं सांगू का प्रयत्न करता असची ते आम्ही अर्थ कोण घेवच्या प्रयत्न करूया. आणि हे आजी भारी एक विशेष दिवस येतो म्हळ्यार 2 दिवसांची गौरपौर्णिमा चैतन्य महाप्रभून आईल दिसू. सो आज हे आम्ही वचून अर्थ करू वतसची म्हळ्यार आमगे सगळ्याले सौभाग्य म्हणून आणि कसले अर्थ करू जाल्ले तुमका म्हणून त्या मिगेल सौभाग्य म्हणून हांव लेखता. सो मुखार सोन वच्चा स्टार्ट करूया. आम्ही ಸ್ವಲ್ಪ क्वेश्चन जाना. आम्ही कसले वार्डिक करताची कसं रिझन असं आम्ही वार्डिक करचे म्हणतो कसं सोदिताचे आम्ही एक पार्टनर आमका जाई म्हणून आम्ही लेखून वार्डिक करताना कसं असता कोणी सांगू का प्रयत्न करतात की कसले म्हणून कसले आम्ही वार्डिक करताचे. Okay. Usually most of the cases इथे आम्ही वार्डिक करची म्हळ्यार कंपॅनियनशिप एक पार्टनर आमकां जाय जीवनाचे सुख दुःख अचिव्हमेंट्स फेलियर्स पुरा शेअर करूक कोणी जावका असता आमकां. आनम असताची भाव बहिणी असताची जाल्यार एक पार्टनर कसले म्हळ्यार आमगेल ओट्टू मुखार सोन वच्चाक आमकां पार्टनर जावका असता वय नव तशीच चढून जावका म्हणून तशी आम्ही वार्डिक करताची. आनीक एक क्वेश्चन आम्ही आमगेले चढुवा ओटू इतली स्ट्रिक्ट कसला असताची
म्हळ्यार सकाळी उठावका संदी कसं की कोरका देवाल मुखारी राबून प्रार्थना कोरका स्कूला वचूका टाइम टू टाइम शिकूका कसल्या का आम्ही इतली स्ट्रिक्ट जाताची कोणी सांगूक ट्राय करताच की सर्वांनी ऍक्टिव्हली पार्टिसिपेट करका हात उकाळाती नाही लय चाट बॉक्स घालाती उल्लयाती अनम्यूट करून ತಂಗೆಲ್ ಚಂಗ ಕತ್ತರ್ ಮಾತಾಜಿ ಶರಡು ಬಂಗ್ ಚಾಂಗ್ ಜಾವ ಮುಕರ್ರು ಲೈಕ್ ಆಸ್ ದೇ ಗ್ರೋ ತಂಗೆಲ್ ಫ್ಯೂಚರ್ Exactly. ಲೈಕ್ ಜಾವ का म्हणून व्हेरी करेक्ट तांगेल फ्युचर लायक जावं का म्हणून तांगेले ऑल राउंड डेव्हलपमेंट जावं का तांणी चांग रितेरी मुखार वचूं का मोरल्स प्रिंसिपल्स तांगेल जीवन आसचू का म्हणून आम्ही स्ट्रिक्ट जाताचे आमगेल चेडूं आवट राइट सखीच्या Next. मात्र सांगता असे लर्न डिसिप्लिन म्हणून सांगतात मग करेक्ट आम्ही चॅन्ट कित्याक करताची जप आमकां कोरका इते आम्ही करताची जप सुमार सेशन शिक्षाष्टकम आज जाल्ला आणि आम्ही ऑलरेडी हे सेकंड श्लोकांत येऊन जाल्ला या विषयी आणि भागवत पुराणा कितली की सेशन्सांतू आम्ही हे ऐकून जाल्ला जप इते कोरका इते आवश्यक मंदाकिनी माताजीन सांगेल वरी अनम्यूट कोण सांगू येतं हँड रेस कोर येतं चॅट बॉक्स घाल येतं Wait, to go back to Godhead, Mataji, it is one of the most important means by which we can go back to Godhead. हरी बोल एक एक डॉक्टर कामाक्षी युगांत माताजी मात्र आन्सर देतात ते सर्वांनी यादी हर एक युगांत एक एक युग धर्म म्हणून असता नव्हे फर्स्ट युगांत कसं आशिल्लें तपस्या करायची तेदना जीवन एक एक मनशाले लाईफ स्पॅन आसतशिल्लें एक एक लक्ष वर्ष 1 लाख इयर्स राउंड एंड अबाउट सो 10,000 20,000 30,000 कितली की वर्ष तरी जप कोण बसताचे नेक्स्ट आयले अनेक युग येतान कसं आशिल्लें कोणाक एवढं गासस की होम यज्ञ करता आशिल्लींची राईट यज्ञ करता आशिल्ली मागीर ताजे नेक्स्ट युग येताना कसं आशिल्लें देवस्थाना वच्चे भव्य भव्य देवस्थाना कन्स्ट्रक्ट करचे जनान थंय वच्चे ते आशिल्ले युग धर्म आता आयली आमी फायनली कलियुगांत कलियुगा कसो धर्म जप करचे इतले सुलभ जावन आमकां रीत दिला कलियुग सगळा पशी वस्ट युग तातूंत भारी इजिली आमकां एक उपाय दिला या पूरा कल्मशा दुखून भायर येवचे कशी जप जपांतूची कृष्ण स्वयं जावन येवन नांचते कय आमगेल जिपे सो तितले पोटेन्सी आसा कलियुगांत आमकां जप केल्यार पुरो ಸ್ವಲ್ಪ स्क्रिप्चरल रेफरेन्सेस आम्ही पळया बृहद नारदीय पुराणांत दिला की हरेर्नाम एव केवलम कलेव नास्तेव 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 गतिर अन्यथा या एक कलियुगांत काही इन द एज ऑफ क्वारल अँड हिपोक्रेसी म्हणटाची कली म्हणल्यार कलह द्वेष एज द्वेष युग आणि हांत दुखून भायर येवचे कसल वाट खाली हरील नाव घेऊन 3 पटी सांग नास्तेव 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 आणि कसले उपाय ना या कलियुगा दुखून भायर येवचे कसले उपाय ना खाली हरील नाव घेऊ का म्हणून सांगतास आणि एक चैतन्य चरितामृता दुखून सांगितलं असं कलिकाले नाम रूपे कृष्ण अवतारा नाम हैते नया सर्व जगत निस्तारा ये कलियुगांतू ते देवा नाव पळ हरे कृष्ण महामंत्र पळ त्याची इन्कार्नेशन कोणाले कृष्णाले स्वयं एक अवतार एक म्हणून सांगता सांगा खाली एक हरे कृष्णा मंत्र जाप केल्यार पुरो आमकां देवाले सान्निध्य मेळटा म्हणून आमगेले शास्त्रान दिला या एक भारी सिंपल दोन्ही श्लोक सांगितले या पुरा तुमकां गोत आशिल्लीची तशी आमगे शास्त्रांत कितली की रेफरन्सेस दिला की ते आमी जप करता एस्पेशली कलियुगांत इतली आवश्यक इतते जप करूक म्हणून आमकां दिलेले आसा आता ऑलरेडी आमी
या शिक्षाष्टकम वर्स तुम्ही ऑलरेडी ऐकून जाला, जस्ट एक रिपीट करतस. नयनं गलदश्रुधारया वदनं गदगदहृदया गिरा पुलकैर्निचितं वपु कदा तव नाम ग्रहणे भविष्यति. O my Lord, when will my eyes be decorated with tears of love flowing constantly when I chant your holy name? When will my voice choke up, and when will the hairs of my body stand on end to the recitation of your name? Kedan dhala adukun kedan miguel udda ettale kedana miguel swar eshna gale adukunu kedana miguel rom utan raptale tugel naavik gettan deva munu Chaitanya Mahaprabhu सांगतासची. चैतन्य महाप्रभू स्वयं कृष्णूच जाल्यार तांणी हे कसले सांगतासची, कसले अवश्य हे सांगू का इत्या म्हळ्यार आमकां वाट दाखोवन दिवच्या. त्यांनी एक भक्त जावन आयली भक्ताक दाखोवच्याक की कसो एटीट्यूड असू का, कसो भाव असू का भक्तगणाले म्हणून त्यांनी दाखयता असची. आणि या पुरा त्यांनी सांगता असची पळय तांकां अशी नाशिल की या पुरा तांगेल मॅनिफेस्टेशन्स या एक्सप्रेशन्स तांगेल नाशिल म्हणून आशिल्ले. अशी सांगता की चैतन्य चरितामृता सांगला की त्यांनी इतले भाव विभोर जावन जप करता आशिल्ली की एक एक पटी त्यांनी मूर्छित जाता आशिल्ली, फेंट जावन पडता आशिल्ली, तितले भाव विभोर जाता आशिल्ली. जाल्यार हे त्यांनी कसले सांगता असच केदन हांव तुगेल नावाक तुगेल सान्निध्य पावच्या केदन मिगेल दोळ्या दुखून उद्दा येतले म्हणून कसले आमकां सांगूक हे प्रयत्न करता असची म्हणून आमी पळया आजी. एक्चुअली कसं गोतुसू हंत त्यांनी दिल्लेले असं पळय की दोळ्या दुखून उद्दा येवचे, ताळ्या दुखून ताळ येवचे ना, स्वर येना ताळ्या दुखून आणि हे रोम उठान रपचे हे सगळं कसं म्हण गोतुस की हे एक्चुअली हे आम्ही जप करतना हे आमगेले गोल हे आम्ही बैसून जप करता हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे. स्टार्टिंग जप करताना भारी एंथुसियास्टिक असतात. एक राउंड करूक मे बी 10, 15, 20 मिनिट एक पटी अर्ध घंटा घेतात. भारी आनंद घेऊन मागीर कसं जाता मुखारसून राउंड्स इन्क्रीज जाता, मस्ती पुरा सेव येता, हे येता ते आनंद पळता उण जाता आणि आम्ही चड मेकॅनिकल जातात. एक कशी पण एक कोण सोड्या सोळ्यार माले कोरका ना कोण सोड्या म्हण असता. जाल्यार हे आम्ही अर्थ करून घेवका की हे भाव दोळ्या दुखून उद्दा येवचे, ताळ स्वर बंद जावचे, रोम येवचे कसले की अवश्य म्हणून आम्ही मना करून घेवका. आणि याची चॅन्टिंगाचे गोल प्रत्येक काही गोल जावका न्हू. आम्ही चेडूं स्कूला पिटताची ते at one point त्यांनी इंडिपेंडेंट जावन कामार असू का आपल्याला इंडिपेंडेंट जावन असू का राईट. फर्स्ट आम्ही येताची इस्कॉनान तू प्रोग्रामचा इन्वॉल्व जाताची कळता जप इम्पॉर्टंट म्हणून त्यांना एक राउंड 2 राउंड 16 राउंड एक टार्गेट जाता थंय तार कशी पावताची. बट हे 16 राउंडांतूय कसं गोल असू का ते हे श्लोक आमकां सांगून दिता असची. कसं भाव कितले प्रेम येवका कितले भाव विभोर जावका आमी हे आमकां हे श्लोक सांगून दिता. So verse 6 tells us the goal of chanting. कसं असू का chanting a goal कसं लय म्हणून आमकां सांगता. आणि एक क्वेश्चन तुम्ही हे श्लोक पळयतना कसले भाव म्हण दिसता असो तुमकां, कसले स्टेट ऑफ माइंड दिसता असो तुमकां चैतन्य महाप्रभूले कसं स्टेट ऑफ माइंड आसच्या पुरो चैतन्य महाप्रभूले कसं फिलिंग असो तांकां म्हणून तुमकां दिसता असो ह्या पळोवन हे श्लोक. नयनं लदश्रुधारया वदनं गदगदहृदया गिरा पुलकैर्निचितं वपु कदा तव नाम ग्रहणे भविष्यति. कसं भाव असं, कसं स्टेट ऑफ माइंड असं, व्हॉट इज ही फिलिंग.
ही इज फिलिंग डिसॅटिस्फाईड. असंतोष असं तांकां संतोषार नाचतानी एक नमुना तुमकां शॉक जाल्ले कितकी ना कसले संतोष बा. आम्ही स्पिरिच्युअलिटी मोस्ट पीपल येता कसं लायक स्पिरिच्युअलिटीन तू शांत जावका संतोष पावका. या भौतिक जीवन धांव धांवन पूर जल्ला कसं म्हूण अर्थ कळका जीवनाचे जाल्यार हे असंतोष कसं लायक आसत. कसं लायक हे असंतोष. एक विषय ओळखास दवराची असंतोष केन्नाय वाईट नाही. असंतोष एक एक पटी लायकय असता. आता टाटा एक व्हड कॉंग्लोमरेट कितले की आसा तांगेले बिझनेसेस. इन्फोटेक म्हण इन्फोटेक आसाची मोटर टाटा मोटर्स जाल्ले टाटा स्टील जाल्ले कितले की फील्ड्स आसा तांणी. फर्स्ट एक टाटा स्टील घालताची तांणी अयो नाका आमकां पुरो वी आर सॅटिस्फाईड दुड्ड सामके लागी आनी कसं लायका आनी बसचेनी आराम करचे म्हूण लेखील जाल्यार इतले दुड्ड कशी जनरेट करूं जाता आशिल्ले. इतले जना काम दिवच्याक कशी साध्य आशिल्ले. खंय ना खंय तांकां एक डिसॅटिस्फॅक्शन आशिल्ली कितकी की ना पावना आनी करका नाव वॉट म्हणून चलता राबलीं तांणी. आनीकय जना आमी काम दिवका आनीकय देशाक आमगेले कंट्रीक मुखारसून आमी व्हरखा म्हणून ते एक भाव आशिल्ली कितकी तांकां. सो ते तांणी करता गेली. आतां टाटा म्हळ्यार प्रत्येक कडेन आसा. सो ते कसं डिसॅटिस्फॅक्शन केन्नाय वायट नाही. डिसॅटिस्फॅक्शन एक एक पटी असुका. आणि कशी भौतिक जीवन आमकां डिसॅटिस्फॅक्शन जाता की स्पिरिच्युअल लाईफ आध्यात्मिक जीवनांत वय डिसॅटिस्फॅक्शन असुका. भौतिक जीवन जावो आध्यात्मिक जीवन जावो सॅटिस्फॅक्शन डिसॅटिस्फॅक्शन दोन्ही असतात. समाधान ना दोन्ही असतात. आणि या डिसॅटिस्फॅक्शनाची आमकां मुखार सोन व्हरता. एक जाग्यार आमी ना पुरो इतले माळ जप करताची पुरो म्हूण बसल्यार थंय स्टॅग्नंट जावन गेली आमी. आमकां मुखारसून वचचा जायना. आणि खंय ना खंय त्या मागीर आमी थंयची कसली ग्रो जावच्या जायना म्हणटा पळय त्या स्टेजार पावताची. सो डिसॅटिस्फॅक्शन असुका. जाल्यार आमकां चैतन्य महाप्रभू कसले डिसॅटिस्फाईड आसाचे. आणि त्या डिसॅटिस्फॅक्शन आमकां असुका. भक्त जावन आमकां डिसॅटिस्फॅक्शन असू की हांव जप करतस ते भाव ते प्रेम भाव ते भक्ती ते इतल्या म्हाका येना. इतल्या म्हाका दिसना की न्हय आनी करका इतल्या म्हाका कृष्ण म्हाका मेळना इतल्या म्हाका दिसना म्हणून आमकां मनान दुखून येवका. आणि त्याच भाव चैतन्य महाप्रभू काय आशिल्ले त्या डिसॅटिस्फॅक्शन पळय. आता तारे मिगेल दोळ्या दुखून उद्दा येता येना. जप करतस आमी नाचतसची कीर्तन करतसची जप सकडस जाल्यार मिगेल दोळ्या दुखून त्या कृष्णा खातीर दोळ्या दुखून उद्दा येता येना. इत्याक मिगेले मिगेल हातान रोम केदन उठान राबता. एक शॉक जाल्यार निगले सरप्राईज जाल्यार भाव विभोर जाल्यार ते एक रोम उठान राबतना मिगेल रोम इत्या उठान राबना. कसं लागता मिगेले नाम जप करतना ते प्रीती ना त्या नावा वयर कृष्णा नाव जप करतना ते प्रीती ना म्हाका म्हणून ते फिलींग येवका म्हणून चैतन्य महाप्रभू सांगता. इत्या म्हाका ते भाव येना म्हणून उडगास दवराची चैतन्य महाप्रभूक भावाची काय कमी ना आशिल्ली. हे तांणी आमगेल खातीर दाखयता आसा की इश्शी भाव सुका आमकां म्हणून तांणी दाखोवन दिता आसाचे. सो ते डिसॅटिस्फॅक्शन आसा पळय ते आमकां भारी मुख्य जीवनांत हे डिसॅटिस्फॅक्शन ना जाल्यार आमकां मुखारसून वचचा जायना. आनी भौतिक जीवन असो आध्यात्मिक जीवन असो आमकां बेटर एंड गुड बेस्ट देन बेटर म्हळ्यार एका आपणाची बेटर करता प्रयत्न करतना तशीची आमगे जपा क्वालिटी आसा पळय आमी बेटर करूं वचूंक. आणि ते जपा क्वालिटी आमी इम्प्रूव करता करता कसं जाता ह्या पुरा सिम्पटम्स आमगेल्या अंगांत दिसता. जाल्यार कशी आमी डिसॅटिस्फॅक्शन आमी कशी यूज करचे म्हणून आता अर्थ करू प्रयत्न करूया. कशी डिसॅटिस्फॅक्शन असंतोषाक आमी कशी यूज करचे आमी आता
स्पिरिच्युअल लाईफ आयलींची जप करतसची जाल्यार ते मन एक खुशी ना एक संतोष ना कशी आमी ते डिससॅटिस्फॅक्शन संतोषाक आमी कशी यूज करचे सेव करून कृष्णाल सेव करून स्टार्टिंगान तू एकदम फर्स्ट डेज आमी इस्कॉन जॉईन केलेले नवे नवेच आशिल्ले फुडें सांगला हे पण की एक येवन प्रभुजी आयिल्ले न्ही ಸ್ವಲ್ಪ गांध जरून दितवे म्हणून सांगले ते गांध जरयता आशिल्ली इतले समाधान जाल्ले कसं लायक म्हणून तेदन अर्थ जायन आशिल्ले आज करता कृष्णाले डायरेक्ट एक सेव मेळिल्ले ते गांध कृष्णाक आमी लागोवच्या वता आशिल्लींची कसले खुशी जाल्ले तेन्ना सो आमकां हे डिससॅटिस्फॅक्शन आयल्यार कसो करता आमगे सेवा भाव आसा पळय ते इन्क्रीज करता ऑलरेडी सेवान तूं आसा जाल्यार ते आनीकय लायक कोण करूंक आमी प्रयत्न करता डिस्टर्बन्सेस आसताची नॉर्मल लाईफ मटेरियल लाईफ म्हणाची स्पिरिच्युअल लाईफ म्हणाची डिस्टर्बन्स आसताची इता म्हळ्यार आमी एक भौतिक लोक आसाची स्पिरिच्युअल प्रॅक्टिसेस करता आशा पुरो मस्ती नमुन्याची डिस्टर्बन्सेस येताची सेवा करता करता डिस्टर्बन्सेस येताची लायक जप करू बसल्यांची डोर बेल कोणी आयले कोणी बागेल धाडायले कोण म्हळ्यार उदका टँक ऑफ उदकाचे स्विच पंप ऑफ करतवे इतले टायमार वॉचमॅन ना तो करतवे अशी पुरो मस्ती पुरो डिस्टर्बन्सेस येताची नाजाल्यार फायनान्शियल ट्रबल्स येताची त्या पुरा आमकां प्रॉब्लेम्स येता ना कसो जाता आमकां जप करूंक तितले आमी लीन जावन आमकां जप करूं जायना तेदून कसं करचें म्हळ्यार आमी कसले करूं जायना एक्चुअली देवा लागीं मागून घेवचें तूंच आमकां शक्ती दी देवा इतले पुरो प्रॉब्लेम्स येता तसची म्हगेल मन चंचल म्हाका कॉन्सन्ट्रेट करूं जायना तूंच म्हाका तूंच म्हगेल वयर दय करी तूंच म्हाका धैर्य दी देवा म्हणून आमी ताका मागून घेवचें आनी ताका आमी सांगचें कसो जाल्यार वंदनम केदना डिस्टर्बन्सेस आसता की तुमगेले प्रार्थना करचे आनीक इंटेन्सिफाय करायची आनीकय मन लागून भाव विभोर जावन प्रार्थना करायची तोच तुमकां शक्ती दितलो हाऊ टू यूज माया एक्चुअली गो तसो हेच कारण आसता पुरा क्लेशाचे माया एक वर्ड न्हू हे पुरा एक भौतिक जगत आस पळय एक जेल आमगेल खातीर आमी पुरा एक्चुअली जेला कैदी आनी आमकां कोण दुर्गा देवी आमकां वार्डन आमगेल जेलाची आनी माय आसा पळय ती आमकां ती एक्चुअली ना कर्तव्यनिष्ठ असते ती कसं कार्य दिला की भारी चंद कोण करतास तिका कार्य कसं दिल्लेला की ह्या जनाक अनेक अस्थिर करी आणि चंचल मनाक आनी चंचल कोण सोडी म्हणून सो ती तिगेल काम करता राबता सो कशी आमी यूज करचे मायाक भारी सिंपल आता ऑलरेडी सांगिल्ले आसा लॅपटॉप आसा मोबाईल आसा सगळी हे मायाचे रूप आता आमकां टोटली आमकां डायवर्ट करूंक बट हे केदना आमी कृष्णा सेवे खातीर यूज करता की तेदना आमगेले सेवाक आमी यूज करता मायाक तेदना केदना आमी मायाक यूज करता पळय तेदन तिका खुशी जाता आनी ती आमकां सपोर्ट करूं शूट करता एंजायटी सगळ्याक असता न्हू हे एंजायटी इतायश जाल्ले कोण जाल्यार स्वाभावक असता आता हांव एकली आसा हांगा बामण मिगेल थंय आसा तेन्ना घडी घडी आसा एंजायटी अयो इश जाल्यार शिकचे इश जाल्यार शिकले कसं करचें तेन्ना आपास एंजायटी करची सर्विस यूज करची एक उदाहरण दिता आसा रामायणान तू श्रीरामान 1 महिन्याचे टाइम दिलेले वानर सेनाक की सीते खंय आस म्हणून सोदून काढायची म्हणून 1 महिन्याचे ते अवधी आस पळय ऑलमोस्ट जत आयले आनी तांकां सगळ्याक एंजायटी आशिल्ली कसं केल्लें तांणी
तांगेले एंजायटी त्यांनी यूज केले आपल्याला प्रयत्न आणि चड करूंक आणि ताजे रिजल्ट कसो आशिल्ले तांकां सी ते खंयच म्हणून कळ्ळें. सो अशी आमी हे पुरा आमी यूज करूं सेवेंतू आनी केन्ना सेवेंतू आमी यूज करताच की आमगेले जगपाचे क्वालिटी तशीची इम्प्रूव जाता वता. आता मी रेफरन्स केले लांगा वंदनमा विषयू. सो एक भजन हांव म्हणूक प्रयत्न करता आसा वंदनमाचे विषयू. एक कोंकणी भजन हे एक्चुअली एक मस्ती ओल्ड भजन हे म्हगेले अण्णान बापमान पुरा म्हणचे आशिल्ले. बट आमगेले एक आयचे एक सेशनान तो भारी एक रेलेवेंट जावन आसा म्हणून हांव सांगच्याक प्रयत्न करता आसा. दक्कई तुझे रूप मका आणि कोणी दुःख देऊ नका. दक्कई तुझे रूप मका. दक्कई तुझे रूप मका आणि कोणी दुःख देऊ नका. दक्कई तुझे रूप मका. भांगरा किरीट समत्यारे मोरा पाक ताजे उजारी. भांगरा किरीट समत्यारे मोरा पाक ताजे उजारी. तोंडा पण चंद्रमावारी तळ तळ जाता बारी बारी. तोंड पूर्ण चंद्रमावारी थल थल जाता बारी बारी. दाखय तुझे रूप मका आणि कोणी दुःख देऊ नका. दाखय तुझे रूप मका. दोन्ही कानाक वज्र कुंडला सूर्य चंद्र पाशी उज्ज्वल. दोन्ही काना वज्र कुंडला सूर्य चंद्र पाशी उज्ज्वल. डोळे थेट कमला दळ भज चंद्रावरी निडल. डोळे थेट कमला दळ बाल चंद्रावरी निडल. दाखय तुझे रूप मका आणि कोणी दुःख देऊ नका. दाखय तुझे रूप मका. मनोहर घंट मंडल तका लागून चूर्ण कुंडल. मनोहर घंट मंडल तका लागून चूर्ण कुंडल. ओंठ तुझे अति कोमल नाकाचे सौंदर्य अतुल. ओंठ तुझे अति कोमल नाकाचे सौंदर्य अतुल. दाखय तुझे रूप मका आणि कोणी दुःख देऊ नका. दाखय तुझे रूप मका. तुलसी माला गळ्यारी तेलवाली खाला पयारी. तुलसीच्या माला गळ्यारी तुलसी वाली खाला माया पयारी. तू गेले हातान तू असचारी शंख चक्र गदा पंकजधारी. तू गेले हातान तू असचारी शंख चक्र गदा पंकजधारी. दाखय तुझे रूप मका आणि कोणी दुःख देऊ नका. दाखय तुझे रूप मका. कौस्तुभधरा मधुरा कृष्ण तुझे भुजांधर. कौस्तुभधरा मधुरा कृष्ण तुझे भुजांधर. कांतिपूर्ण वृष उद्गार गुरुद पाय जुल पितांबर. कांतिपूर्ण वृष उदर पायजुल पितांबर. दाखय तुझे रूप मका आणि कोणी दुःख देऊ नका. दाखय तुझे रूप मका. असमुत सर्वेधिकारी दिकुये नमक चुलरी. असमुत सर्वेधिकारी दिकुये नमक चुलरी. करी दया मी जरी तेरी यो यो देवा मुझे मुखारी. करी दया मी जरी तेरी यो यो देवा मुझे मुखारी. दाखय तुझे रूप मका आणि कोणी दुःख देऊ नका. दाखय तुझे रूप मका. गूगल सांगता की हे भजन R.C. शर्मान बरयले म्हणून सांगता सची. आणि भारी चंद नाव हे भजन. दाखय तुझे रूप मका. आमगे सगळ्याले याच प्रयत्न सुख
की कृष्णाला एक तोंड पळोवच्याक मेळचे आमकां तितले प्रयत्न करता. अनेक जन्मनी ह्याच जन्मांतू आम्ही कृष्णाले लोकांतू वापस वच्चाक प्रयत्न करता. कशी म्हणून त्याचे आम्ही अर्थ करूक प्रयत्न करता असच. दोन्हीचे फर्स्ट पॉइंट कसं असेल म्हळ्यार या श्लोकांतू चैतन्य महाप्रभूले डिससॅटिस्फॅक्शन आमकां दिसता असं. त्यांनी सॅटिस्फाईड नाची, त्यांनी कसं करता की ताजेन सॅटिस्फॅक्शन ना तांकां. आणि दोन्हीच कसं म्हळ्यार तांगेल्या केदर म्हाका कृष्ण मेळटलो म्हणून. हांव अगेन रिपीट करता असं. चैतन्य महाप्रभू स्वयं कृष्णाचे आणि हे कसं कसं त्यांनी सांगता असच की आमगेल कतरी भक्तगणाल कसं ऍटिट्यूड असू का म्हणून. सो फर्स्ट आमगेल डिसॅटिस्फॅक्शन म्हळ्यार आम्ही आनी काही लायक कोण जप करू आम्ही प्रयत्न करू का. दोन्हीचे कसं म्हळ्यार केदन म्हाका कृष्णाले दर्शन जातले, केदन हांव गोलोका वतलो ते आतुरते आमकां असू का प्रयत्न आम्ही करू का. आणि हे केदन येतले आमकां हे क्वेश्चन की केदन म्हाका कृष्ण मेळटलो म्हणून. ते येतले केदन आमकां कृष्णाल वयरी अटॅचमेंट आसा तेदन मात्र आमकां हे प्रश्न येतले. एक मेकॅनिकल जावन आम्ही आपणाले कार्य करता रावल्यार हे अटॅचमेंट येना. कशी येता वळ हे अटॅचमेंट. कशी कृष्णालेरी अटॅच जाव येता आम्ही सेवेन मात्र साध्य. खाली सेव करून मात्र. आणि त्यावेळी कसं नमुना सेव काही नॉर्मल अशी करची नाही, एक्स्ट्रॉर्डिनरी एफर्ट घालता. आता सेवा सेवा म्हणता कसं लबा हे सेवा म्हणून. हांव जस्ट एक एक्झाम्पल दिता. तुमकां एक सेवा मेळ्ळ्या कितकी कृष्णाल खातीर गार्लँड करूक माळे करूक. तेदना ते खाली फूल घालतोच मात्र नाही, आपल्याला प्रीती तंतु काढता. इतली चंद माळ करू प्रयत्न कोरका की कृष्णाले चंदाय उद्देन येवच मात्र नाही, कृष्णाक तुमगेल वयर मोग येवका तशी एक चंद कोण करूक प्रयत्न करूक. म्हळ्यार कसं सेव करतस की आमगेल बेस्ट दिवक आमगेल्या सगळ्या पशी लायक प्रयत्न आम्ही करूक प्रयत्न करूक. प्रति एक टाइम आम्ही कसं सेव मेळटा की आमगेल बेस्ट करूक प्रयत्न करूक. करता करता कसं जाता एक टाइम अशें येता की आमकां ते अटॅचमेंट जावच्याक आनी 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 आनीक एक हांव एक क्रूड एक्झाम्पल म्हणून का दिवचा प्रयत्न करता. एक अरेंज्ड मॅरेजाच घेवया. एक दोन जण ओट्टो येताची वाडी करताची. मे बी वाडिके पुढे आता युजली सोडताची मेळटाची भोंवताची करताची. बट एक मनशाले की बायल मनशाले ट्रू नेचर कळत केदना दोन जण ओट्टो येवन राबतनाच कळटा. ते तुम्ही वाडिके पुढे खंय मेळ्ळोची कसले त्या इतले कळना, ते ओट्टो राबतनाची कळटा न्हय. तेन्ना आमी अटॅच किश जाताची एक दुसऱ्या खातीर सेव करून. कामाक आयलींची वगी वगी घरा आयलींची फुटो जावन ड्रेस कोरून कोण वगी आयली की ते रांदप केले की हा मिगेल बम्मोन की मिगेल बायल येता ना ती टायर्ड जावन येता आज हांव रांदप करता तिका चिके रेस्ट मेळटले. ते कसले प्रीती एक दुसऱ्या खातीर आमी कसं सण सण काम करता की ताजे वयरी आमकां अटॅचमेंट जाता एक दुसऱ्या वयरी न्हय. तशी आमी एक दुसऱ्या विशयी आमकां कळचे एक दुसऱ्या वयर अटॅचमेंट जाता. सिमिलरली कृष्णा वयरी आमकां अटॅचमेंट येवका म्हण जाल्यार आमी सेव करता. कसं सेवा टोटली निस्वार्थ जावन ताका खुशी करूक प्रयत्न करता. आमकां खुश न्हय ताका खुशी करूक प्रयत्न करता. मिगेले हांव पुट सांगून आसा पुरो मिगेल शिक्षा करून सांगचीशील की पावस येता ना सगळ्याक एक कसले पकोडा कसले तळ्ळेले कसले खावच्या मन करता. सो आमी ते करताची कसले पकोडे की कसं की करताचे वड केल्ले पकोडे केल्ले. आनी आतां कळ्ळा आमकां भगवद्गीतेंतू 3 अध्यायांतू 13 श्लोकांत आमकां कळ्ळा की हा कसं खाता की आमी देवाक आमी
फर्स्ट ऑफर करता म्हणून आमकां कळला. सो हा आमकां मन आशिल्लें कसले पकोड खावच्या आमी ते करताचे आनी देवा ऑफर करताचे. ते एक्चुअली कसो भाव ते आमगेले स्वार्थ आमकां खावच्या मन केलें. बट अशी करता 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 एक दीस कसो जाता गो तसो पावस आयली कुर्ले तुमकां दिसता हा आज पावस येयले कृष्णाक आज पकोड खावच्या मन करता कितकी म्हणून त्या स्टेजार आमी पावताचे. ते आतां अटॅचमेंट कृष्णाल खातीर चेडूं जेतान पळय आमी कसं करताचे तांकां जावपाक आशिल्लें आमगेले आमी स्वार्थ विसरून घेताचे तांकां जावपाक आशिल्लें आमी रांदून दिताचे. सो तशी आमी त्या भाव आसूं का आमगेले आमकां सेव करता करताची आमकां ते इच्छा जाता की कृष्णाले पांयमुला म्हाका केदन वच्चा जातले ते आमकां एक प्रश्न येवच्याक शूर जाता. एक क्वेश्चन आसा कडाक भगवद्गीतेकीन खंयच्या श्लोकान तूं कृष्णान सांगला ताका कशी पाव येता म्हणून कोणाक एवढं आसताच की भगवद्गीतेचे खंयच्या श्लोकान तूं सांगला की ताका पाव येता स्पेसिफिक जावन सांगेलें आसा एक श्लोकान कोण सांगीत कोणी सांगीत हरे कृष्ण मय्यावेश्य मनो ये मां नित्ययुक्ता उपासते. भगवद्गीतेचे 12चे चॅप्टर भक्ती योगदान 9चे श्लोकान दिलेलं असं अथा चित्तं समाधातो न शक्नोषि मयि स्थिरम् अभ्यास योगेन ततो मामिच्छाप्तुं धनंजय. अर्जुना सांगता सची My dear Arjuna, O winner of wealth, if you cannot fix your mind upon me without deviation, then follow the regulated principles of Bhakti Yoga. In this way, you will develop a desire to attain to me. भारी स्पष्ट जावन आमकां कृष्णान आमकां सांगिल्लें आसा. अर्जुनाक कसं सांगिल्लें आसा मन आमगेल वयरी ध्यान आमगेल वयरी लागोवच्या जायना म्हूण जाल्यार रे तसं रेग्युलेटेड प्रिंसिपल्स आसा की ते फॉलो करी त्या करताना कसं जाता एक इच्छा तुगेल्यान तो येता की हा कृष्णाक हांव किशे पावचे किशे हाऊ कॅन आय अटेन हिम म्हणून त्या प्रश्न येता म्हणून कृष्णाची आमकां 12.9 आमकां सांगून दिता. डिझायर म्हणल्यार कसले फ्री विल आणि डिझायर कसो फरक आसा हातून प्रत्येक हातून आमकां चॉयस आसता राइट वे रॉंग वे प्रत्येक परिस्थितीन आमकां एक चॉयस आसता केन्नाय अशी चॉयस आमकां मेळिल्ले आमी पुरा कृष्णा लोटू गोलोका आशिल्लींची बट त्या खंय एक इच्छा आयली की ना कृष्णान मात्र कसल्याक एन्जॉय करचे हांव कसल्याक करूं जायना त्या एक प्रश्न येतना तथा असतो म्हणून सांगले कृष्णान. कशी आमगेले आमी चेडूं हांगा पळय प्रत्येक तांगेली इच्छा कितली जात की पुरे करूं पळयताच तशीची आमकां एक इच्छा आयली आमकां कृष्णान मात्र कसल्याक म्हाका करूं का म्हणून प्रश्न येतना तथा असतो म्हणले कृष्णान आनी आमी खंय येवन पडलींची त्या लोकांक येवन पडलींची. सो चॉयस इज ऑलवेज देर राइट की रॉंग की चॉयस केन्नाय आसता. ते लास्ट पॉइंट कसं फ्री विलाचे लास्ट पॉइंट असतं वळ्यार त्याची डिझायर असतं त्या डिझायर एक पटी आयली की त्या इच्छा एक पटी आयली की त्या मागीर राबोवच्याक जायना. ते फ्री विला दुखून डिझायर आमी कशी पावचे म्हणून ते आमी अर्थ करून घेवका. आमकां प्रत्येक चॉयस करतना प्रत्येक स्टेजान तू चॉयस येतना आमी कृष्णाल सेवा म्हणून आम्ही प्रत्येक पटी आम्ही कृष्णाल सेवेकाची आम्ही चॉईस करता वतना कसं जाता कृष्णाल सेवाची आमकां जीवनांतून मुख्य जावन येता आनी त्याची मागीर कृष्णाक पळोवका म्हणून आमकां एक डिझायर येता. At every step when you choose service becomes desire and then you become attached and you have the first ray of hope in the form of external manifestation. सो आमकां कसं सांगता असं की त्या डिझायर आमी सेवा करतना एक पटी कसं जाता त्या सेवाचे आमगे जीवन जातना
तेदना आमगे फर्स्ट मॅनिफेस्टेशन्स म्हणा कसं ते दोळ्या दुखून उद्दा येवचे ताळ रपचे रोमोटान रपचे त्या पुरा एक एक एक्सटर्नल फीचर्स आमकां आमगेल अंगांत दिसता आमकां. सो कसं ते स्टेज फ्री विल टू डिझायर कशें आमी वच्चो येता प्रत्येक स्टेजांत कृष्णा सेवेक चूज करता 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 एक फावटी आमी खंय पावताची इच्छा कसं इच्छा कृष्णाले पांय म्हूण आमकां वचका कृष्णाले आमकां दर्शन जावका म्हणून तितले भाव येतना आमी कसं करचें ह्या पुरा आमगेले मॅनिफेस्टेशन येवच्याक आमगेले अंगांत दिसच्याक सूर जाता. चैतन्य चरितामृत अंतलीलांतू दिल्लीला 20th chapter 37 श्लोकांतू प्रेम धन विना व्यर्थ दरिद्र जीवना. ध्यान देऊन ऐकयाची प्रेम धन विना प्रेम नसले व्यर्थ दरिद्र जीवन हे आमगेले जीवन पळे व्यर्थ ये दरिद्र जीवन आमगेले. दास करी वेतना मोरे देह प्रेम धना. कसं मागतस या दास कसा मागतस म्हाका तुगेले एक्स्टॅटिक लव मेळो देवा म्हणून. विदाउट लव ऑफ गॉड हेड माय लाईफ इज युजलेस. Therefore, I pray that you accept me as your servant and give me the salary of ecstatic love of God. कसले आम्ही करताना कसले रिटर्न मेळ्ळ्या मात्र न्हू आमकां आनी काही इच्छा आसता कसले करू कसले न्हू कामा वता येता मंथ एंडात मेळटा पळय सॅलरी ट्रान्सफर ताचे खातीर आमी करताचे. घरा आमी काम करताचे आपल्या फॅमिली खातीर चेडवां खातीर बामणा खातीर बायले खातीर इत्याक लव एक फॅमिली म्हणून आमी करताची एक दुसऱ्या वयरी प्रेम असता आमकां म्हूण करताची दॅट एक सॅलरीची जाल्ले प्रेम. सो हांगाय कसं सांगता मुगे जीवन कसले प्रेजन ना हे जीवन म्हाका तू एक दास अशी म्हाका स्वीकार करी एक सर्वंटशी म्हाका स्वीकार करी आनी म्हाका कसं सॅलरी जाय एक्स्टॅटिक लव ऑफ गॉड. तुगेल प्रेम जाय म्हाका सॅलरी तर तुगेल प्रेम जाय. कसं जाता गो तसो अशी असताना इमॅजिन करायची एक घरान तू एक दास आसा एक सर्वेंट आसा तो मन लागून सगळ्याले मन असं काम करतना कसं जाता तो एक फॅमिली मेंबर जाता. खंय जो एक तप्प जाले एक कसकी चूकी केले जाल्यार आमी ताका शिक्षा दिताचे कामा दुखून उडयताचे ना. कित्याक ताण चूकी जाल्ली आसो इतले वर्स सेवा केला न्हू एक चूकी जाल्ली हाड ना ते आमी पळयनाशी ताका एक वॉर्निंग की आनी कोर कशी म्हूण सांगून ताका आमी कंटिन्यू करताची कामा दुखून कान उडयनाचे ताका. तशीची हांव एक दास म्हाका तुगे प्रेमाचे एक सॅलरी दी. हांव भारी पडलेलो पतीत हांव आजी हांव तुगेल दास फाई गोत ना हांव माया कोण हांव खंय चुकी करू पुरो तुगेल्या पशी दूर वच्चा पुरो अटॅचमेंट येना अशा पुरो म्हाका जाल्यारी हांव तुगेल दास नवे हांव तुका विसरल्यारी तू म्हाका विसर नको देवा तू म्हाका धोर न्हू उबार रे देवा म्हणून हांगा सांगून वचाची. आता प्रश्न येत की ओके प्रेम जावका प्रेम आमगेले टार्गेट प्रेम येवका आमकां कृष्णाले वचूका ते भाव येवका आमकां बट हे पुरा कसले के मॅनिफेस्टेशन्स हांगा 3 मॅनिफेस्टेशन हे श्लोकांत दिला. दोळ्या दुखून उद्दा येवचे ताळ बंद जावचे आनी रोम ओटान रपचे हे पुरा मॅनिफेस्टेशन कसल्याक जाय कसल्याक असले अवश्य हे मॅनिफेस्टेशनाचे म्हणून कसल्याक म्हळ्यार ते एक नमुने आभूषण एक भक्ताल एक आभूषण आता एक वक्कल आस पळय लाय कापड न्हेसून श्रृंगार कोरून भांगरांनी घालून वचता इतले तिने सगळ्या पशी चंद दिसूका त्या दिसू आपल्याला जावचे आशिल्ले बामणाले दोळ पळय तिगेल वैरी आसूका म्हूण खंय एक इच्छा आसता तिका चंद जावका हांवें तागेल खातीर तागेल ध्यान आकर्षित कोरका हांवें म्हूण एक इच्छा आसता. तशीची हे भक्ताल आभूषण हे बट ये आभूषण भावनातील ये आभूषण कसले प्रयोजन ना.
आता आयकलींच की हा या पुरा भाव असू का भक्ताले म्हणून जाल्यार जप करता करता दोळ्या उद्दा ऑटोमॅटिक आयले मिगेल म्हणके जन असता पण कोणी मुखार बसून रडता जाल्यार रडताच आम्ही सो त्या तसल मॅनिफेस्टेशन असू का नाही नाही तर रोम उठान रपचे दोळ्या दुखून उद्दा येवचे त्या पुरा मॅनिफेस्टेशन आर्टिफिशियली असच्यानच असल्यारी काय प्रयोजन नाही त्या भावान ते तसल पुरा मॅनिफेस्टेशन जाल्यार मात्र ते आमगेल खातीर एक भक्ता खातीर ते एक आभूषण आमगेल जीवनांत चैतन्य महाप्रभूले एक सांगता हांव पुढे एक एग्जाम्पल दिला की त्यांनी जप इतले मन लागून जप करता आशिल्ली इतले मन लागून कीर्तन करता आशिल्ली की एक एक पटी त्यांनी फेंट जावन पडता आशिल्ली अंत्यलीला आमचे सुमार सकडी इन्स्टन्सेस आसा की तांगेल मेन आशिल्ल सेंटर जगन्नाथपुरींत खाई परा आम्ही गौर पौर्णिमा सेलिब्रेट करता सुमार पुरा आमकां काणी लीला आयकुचा मेळटले बट जस्ट हांव एक सांगता आशिल्लें तुमकां की जगन्नाथपुरी त्यांनी रस्त्या रस्त्या वचून एक पटी मूर्छित जावन पडता आशिल्ली विंगड जन आसा पळय तांकां उबान उबान तांगेल घरात हाडता पडता आशिल्ले म्हणून त्या पुरा एक्झाम्पल्स दिल्लेले आसा आणि अशी सांगला की त्यांनी इतले भाव विभोर जावन जप करता आशिल्ली की रात्री हरे म्हणले की मागीर तांगेल ताळो येनाशिल्लो भायर सकाळ वचून कृष्णा म्हणटा आशिल्ली हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे हरे ते तांकां म्हणूं जायना हरे म्हणले की ताळ खंय रावलो भायर येना मागीर सकाळ वचून समजावन कृष्णा म्हणटा आशिल्ली तितले भाव विभोर जनतांनी जावन जप करता आशिल्ली त्या पुरा लक्षण आस पळय हे एक ऑर्नामेंट आभूषण एक भक्ताले आणि ते आभूषण भारी जरुरी म्हणटा भारी आवश्यक आसा आमकां कळूक की हा आम्ही आजी मुखारसून आयलींची आम्ही प्रेम भक्तीला एक प्लॅटफॉर्म मारी आम्ही पावलींची म्हणून एक अर्थ करूक जाता सो लास्टाक कसा म्हळ्यार आमकां आता ग्रीड असू का लॉल्यम असू का कृष्णाल कसेरी आणि केदन हे लॉल्यम असत पळय तेदन हे पुरा मॅनिफेस्टेशन्स असत पळय हे एक विजा आमकां खंय गोलोका वच्चाक खंयचे कंट्री वच्चाक आमकां वीज जायना रेसिडेंट परमीट टुरिस्ट विजा पुरो जावका पडटा तशीच ह्या एक मॅनिफेस्टेशन्स आस पळय गोलोकाक आमकां वच्चाक आमकां हे एक विजा सो एक ब्रीफ रिकॅप करता आसा कृष्णान चैतन्य महाप्रभून हे श्लोक सांगिल्ले आसा परंतु कसं म्हळ्यार दोन मुख्य आम्ही पॉइंट्स पळयत ह्या श्लोकांत फर्स्ट कसं म्हळ्यार चैतन्य महाप्रभू डिससॅटिस्फाईड आसाची कसले डिससॅटिस्फाईड त्या भाव मिगेलांतू इत्ता येना म्हाका त्या प्रेमा भाव मिगेलांतू इत्ता येना की म्हाका कसल्या दोळ्या दुखून पटपट इत्ता दोळ्या दुखून उद्दा येता देवना कसला या रोम ओटान रबना त्या डिससॅटिस्फॅक्शन हा आज म्हाका हांगा वच्चा आशिल्ले वच्चा जायनी हे काम करूंक आशिल्ले करूं जायनी त्या नमुने डिससॅटिस्फॅक्शन नाही की जप करतना कसल्या ते भाव येता येनी म्हाका म्हणून त्या डिससॅटिस्फॅक्शन येवका डिससॅटिस्फॅक्शन आम्ही कशी यूज करूं सेवांतू आम्ही यूज करूं कशी आम्ही डिस्टर्बन्स आमगेले आध्यात्मिक जीवना यूज करूं बंधनम करून आमगेले प्रार्थना आम्ही करता पळय ते आनीकय आम्ही इंटेन्सिफाय करून करूं तेदना आम्ही डिस्टर्बन्साकय कोप करूंक जाता माया कशी यूज करचे अगेन सेवेंतू आम्ही यूज केल्यार आमकां माया आमकां कॉन्कर करूं जाता एंजायटी कशी यूज करचे सेवेंतूची या पूरा चार आसा पळय सेवेंत यूज केल्यार आमकां सकडी कसले करूंक साध्य आसा आमी कशी कृष्णाक आमी पावेत कृष्णाक आमी कशी आमी अटेन करूं म्हळ्यार केदना आमकां अटॅचमेंट आसता की आमकां कृष्णाक पावच्याक जाता कशी आमी अटॅचमेंट करूं
अगेन सेवा कच्चे नमुने सेवा एक्स्ट्राऑर्डिनरी एफर्ट्स बेस्ट आमगे कितले जत्त की तितले आम्ही प्रयत्न करून आम्ही केदन सेव करता की तेदन आमका अटॅचमेंट जाता फ्री विल आणि डिझायर केदना आम्ही केदनाय आमका चॉइस असता राईट वे रॉंग वे केदनाय ते चॉइस आमगे हातांत असता बट केदन आम्ही कृष्णा सेवेकच आम्ही यूज करता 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 मुखार सोन वत्ता की तेदना आमका त्या इच्छा येता की हा कृष्णा का पळोवका कृष्णाल पायमोला वचून राबका म्हणून तेदना आमका ते डिझायर येता आणि भक्ताले सॅलरी कसले कृष्णाले प्रीती प्रेम कृष्णाले त्याची एक भक्ताले सॅलरी ये मॅनिफेस्टेशन कडे आमका कसले जाय ये मॅनिफेस्टेशन एक भक्ताले आभूषण ऑर्नामेंट्स आणि याच मॅनिफेस्टेशन आमगेले विजा आमका गोलोकाक प्रवेश करूक इतले सांगून आयचे सेशन हांगा विराम दिता आसा भागवत पुराण कोंकणीक मगेल कोटी कोटी प्रणाम म्हाका एक अवसर दिल्ल्याक शिक्षाष्टकमा विशय सांगच्याक एक अवसर दिल्ल्याक कोटी कोटी प्रणाम फर्स्ट टाइम हांव शिक्षकाष्टकमा विषय उलयतास सो त्या अवसर दिल्ल्याक धन्यवाद तशीची माया माताजीक हांव विशेष जावन आज धन्यवाद दिवका हे भजन दाखय तुझे रूप म्हाका आमगेल अन्नानी म्हणचेशिले जाल्यार ही 2 लायन सोण म्हाका कसले उडगास नाशिले सो कॅज्युअली माया माताजीक निमगिले की तुमका गोत्तुसवे माताजी म्हणून त्यांनी यूट्यूब वचून सोदून काणू मात्र नाही म्हाका बोरोन म्हाका फोन करून तू कन्नड येत नवे ना येना वजुचाक म्हाका येना म्हणले कूडले देवनागरी स्क्रिप्ट तू बोरोन ताजे पिक्चर काणू पेटयल्याक धन्यवाद माया माताची तुम्ही नाशिल्ल्यार आयची हे भजन साध्य नाशिल्ले मस्ती चूकी केला हे भजने तुई जाल्यार प्रयत्न केला मिगेल अन्नाक आज खुशी जावन आसा पुरा तशीची मंदाकिनी माताजीक कोटी कोटी धन्यवाद हांव तांकां सांगिल्लें माताजी बॅकअप जावन राबका चॅट बॉक्साक कसले आयल्यार जो कोणी हँड रेज केल्यार म्हाका कळलेच ना प्लीज तुम्ही सांगून दिवका म्हणलेल्याक मंदाकिनी माताजी धन्यवाद तुमकां हरे कृष्णा हरे कृष्ण माताजी किती चंद कोण सांगले माताजी व्हेरी हे म्हणता पळय कसं ने हरे नामय माके मला म्हणतो मी सांगितले आणि हंगे एक चार्ट बॉक्स अंतो माताजी सांगिन म्हणके राधिका भाऊ माताजी सांगला ब्यूटिफुल भजन डिस्क्राइबिंग लॉर्ड अंड निवेदना म्हणून अंड करेक्ट माताजी बारी चंद कोण सांगला फुल 6th नयन मशदारया ते पर बारी खुशी जाल माताजी आणि सांगता पळय कसं म्हणतात ते तद्विधी परिपातेन परिप्रश्नेन सेवया तशी तुम्ही क्वेश्चन आन्सर आणि आमकां आनीक चड लायक रितीन अंडरस्टँड जालें रियली भगवद्गीता कसं न्ही सांगला पळय त्या पटी न्ही 4.34 सांगिल्लें आसता तद्विधी परिपातेन म्हणून तशी आणि कोणी असले क्वेश्चन असलेरी अनम्यूट करा ती निमगू येत माताजी लय माताजी भारती पै माताजींवर सांगला वंडरफुल सेशन माताजी म्हणून कडेरी माधव शरण प्रभू त्यांनीवर सांगला व्हेरी नाईस सेक्शन माताजी थँक्यू सो मच म्हणून माया माताजी सांगला थँक्स म्हणून राजन सांगला आम्ही सांगता नव्हे पॉवर ऑफ असोसिएशन अंतू पळयत की अर्थ काढता हरे कृष्ण माताजी भारी लायक कोण सांगला तुम्ही भारी लायक कोण सांगला बहुत मस्त धन्यवाद तुमका जाल्यार माताजी एक प्रॅक्टिकली मिगल क्वेश्चन प्रॅक्टिकल म्हळ्यार हांव कृष्ण प्रज्ञे आयिल्ली ओन्ली एक 12-13 years बिफोर हांवें मिगल चेडवां काही कृष्ण प्रज्ञे तो हांव व्हड करनी मिगल बामूण काही कृष्ण प्रज्ञे ना मिगल फॅमिली पुरा कोणी आयकनाची आमची गेल पुरो आमकां नाका खबर तितलें सकड आमचें जायना अशें म्हणटाची अशें म्हणटना आमकां भक्ताली एसोसिएशन मेळची भारी उणें असल जनाल ಒಟ್ಟೂಚೆ आमी आसाची असल जना ಒಟ್ಟूच आसाची अशें दिसता की हांकां सकड सोण डिवोटी ओट राबया म्हूण दिसता मन म्हाका दिसता खंयची डिवोटी जाल्यार एक घर कोण तांतो राबया हें नाकाची हे हांगेर भौतीक प्रपंचाल
हंगेल नाकाची नाका म्हणून तशी धावून वच्या म्हणून तशी दिसता तसं असल परिस्थिती नाही हा अशी ना बामूण कृष्ण प्रज्ञा असताना बायल असताना बायल असले बामूण असताना ना चेडू कॉपरेट करण्याची असल सकड भारी सगळं आम्ही हे फेस करता असाची तसल कंडिशन वेळा कसं करचे हांव प्रयत्न करता माताजी सांगूक गोत ना तुमका सॅटिस्फाय जातल की ना की आमकां तुम्ही सांगता आसा पळय आमकां ते फेस जाला म्हळ्यार आमगेल फॅमिलीन तुमगेल बामूण आनी हांव मात्र कृष्ण प्रज्ञेंत आसाची सो आम्ही स्टार्ट करतानाची सुमार जणांनी सांगला की तुम्ही क्लासेस अटेंड करायची हड ना बट पळय चड तुम्ही इन्वॉल्व जावची म्हण नाका चड इन्वॉल्व जावची नाका म्हणून आम्ही आयकून घेतला सो इवन एक्चुअली आम्ही इनिशिएशन घेता नाही कोणाकय सांगा न्ही आम्ही फॉर्म फिल केले गुरु महाराजान क्रीप केले आमकां मेळ्ळे बट त्या सकडी आम्ही फेस केला आणि म्हाका एक एक पाटी इश्ट दिसता की या पुरा प्रॉब्लेम्स येतना इट मेक्स अस अ बेटर पर्सन या नेगेटिविटी केन्नाय येतना आमकां आनी कितें स्ट्रॉंग जाता आमी आणि ते केदान आमकां एका कसं कोरका म्हळ्यार फेद आसूं कृष्णाल वयरी केदान आमी सरेंडर करूं प्रयत्न करता आसच की ते फेद आमी स्ट्रॉंग दवरका पडटा दोनीच कसो विषय म्हळ्यार आमी कोणाकय कितले सांगायचे एस्पेशली हांव मंगळुरा आसा माताजी मस्तीपुरांक ऍक्टिव्हिटीज चलता रावता देवस्थानान तू कसले कोणी चलता रावता बट जप कराची म्हणून सांगली कुडले एक रिबाउंडची तुम्ही इस्कॉनाचे गोतूच तुमगेले जप तुम्ही कृष्णा कृष्णा म्हणचे मात्र तुमकां न्ही कसले नाका म्हणटा कोणी आयकना माताजी कोणी आयकना आय एग्री बट इन सच सर्कमस्टान्सेस कसं असतं म्हळ्यार वी हॅव टू बी एन एक्झाम्पल आम्ही आमगेले कसं करता वतना आम्ही आमकां पळोवन विंगड जन अट्रॅक्ट जावन येताची आपल्याला प्रॉब्लेम सांगताची आपल्याला आणि तेदन कसं जाता म्हळ्यार वेन वी आर काउन्सिलिंग देम आमगेल ते स्थितप्रज्ञ असताना आमगेल शांत व्यवहारा निमती तांकां कळटा की हा कृष्ण प्रज्ञे आयल्यार यावे एक फायदो आसा म्हणून तांकां कळटा सो वॉट वी कॅन डू इज जस्ट शो देम बाय एक्झाम्पल आणि कोणी तुम्ही जप करायची कोणी आयकयना माताजी कोणी आयकयना एस्पेशली आमची गेले म्हळ्यार आमगेले मस्ती सुगरा ऍक्टिव्हिटीज टेम्पल ऍक्टिव्हिटीज ती सकट चलता रावता मंगळुरान तू महिना 30 दीस तू 20 दिसा कसले कोणी असता सो तुम्ही जप करायची युगधर्म येची म्हणल्यार कोणी आयकना बट तेदन आमी कसं कोरका शांत मन दवरनु कृष्णाले आश्रय घेवन वंदनम स्ट्रॉंग करनु एक एक्झाम्पल जावचे ट्राय करता आणि त्या एक्झाम्पल पळोवन विंगड जन आमकां फॉलो करतलींची म्हणून मिगेल विश्वास वय करेक्ट कसं म्हळ्यार आमी आचार केल्यार ती आमी एक्झाम्पल जावन प्रचार जाता म्हणून सांगते तितलेची शिवाय अंतू तांकां पूर्व जन्म सुकृती असल्यार तांणी येताची ह्या जन्मान जाल्यार अनेक जन्मान जाल्यार येतलीच म्हणून हा होप दवरून तशी काडटा आसा थोडेची तांकां इन्वॉल्व करची की मिगेल्या तिर्तळी आक्क आसा हांगा बेंगळुरा एक आक्क आसा तांकां भागवत पेटयल्ले गोविंदराव प्रभुले भागवत पेट तांकां वाजियाची तशी तुळशी ह्या कराची तशी थोडेची ह्या करता आमगेल घरकडे आता मिगेल नात्येक न्हिदकार जाल्यार हरे कृष्णा कीर्तनाची मिगेल सुने तोंडान हरे कृष्ण कीर्तन ती मेलोडी खातीर कोणी सांगता त्या पुणी म्हाका खूश जाता आसा तितलेचे सो म्हाका ह्या एगेन्स्ट नाची दे आर सपोर्टिंग मी बट तांणी मिगेल लायनाक यानाची त्या खंडीत मे बी देवाले एक परीक्षा आशा पुरो आमगेल खातीर की हा इश्यां कोण पळयता हांगेल फेद स्ट्रॉंग आस की ना म्हणून तेवे एक परीक्षा आशा पुरो देवाले हा तशी दिसता की म्हाका केन्ना हांव डिवोटी वटून रावची देवा म्हणून एक पंत आश जाता तितलेची तेची ओके माताजी आमी देवाला प्रार्थना करूया तेंची सगळ्यां खातीर सगळ्यांक कृष्ण भक्ती मेळ म्हणून हांव सगळ्यांक एक कोण भागवत पुराण कोंकणी हांव जॉइन जाता ते सगळ्यांक कृष्ण भक्ती देव दिवो म्हणून हांव प्रार्थना करता हरे कृष्णा थँक्यू हरे कृष्णा भक्ति लायक पूरा कमेंट्स आयला माताजी
दिव्या देसाई, गायत्री माताजी, पूरा लाइक कमेंट्स ಎಲ್ಲ ಮಾತಾಜಿ. ಧನ್ಯವಾದ ಮಾತಾಜಿ. हरे कृष्ण. आणि कोण क्वेश्चन ना आहे करसूयात की आम्ही. ओके माताजी. हरे कृष्ण. दंड प्रणाम्स. आता ಕೆಲವು अनाउन्समेंट्स असती. आम्ही 2 दिवसाचे गौर पौर्णिमा सेलिब्रेशन भारी गडजात करचेस 17 आणि 18. ओके तुम्ही सर्वांनी येऊन आमका आशीर्वाद करका आणि एन्जॉय करका, कृष्ण भक्ती पावका म्हणून लिखतात आम्ही. आणि पळ्या थर्सडे 17th द ॲडव्हेंट ऑफ लॉर्ड श्री चैतन्य महाप्रभू तांगेले सेशन, त्या सेशन करू येता सती हिस ग्रेस रमणा हरिदास प्रभूजी आणि द पास्ट टाइम ऑफ लॉर्ड इन हिस चाइल्डहुड अँड यूथ त्या करू येता सती हिस ग्रेस रत्नभूषण गोविंद प्रभूजी. आणि द लॉर्ड बिगिन्स टूर ऑफ साऊथ इंडिया ते करू येता सती हिस ग्रेस उत्तम नरसिंह प्रभूजी. आणि आम्ही 18 तांतू वरे लाईक सेक्शन असती लॉर्ड श्री चैतन्य महाप्रभूले त्यांनी कशी इन्स्ट्रक्ट करतात ती शिला प्रभुपादक ते हिस ग्रेस माधवचरण प्रभूजी घेता असती. लॉर्ड श्री चैतन्य महाप्रभूले इन्स्ट्रक्ट्स सनातन गोस्वामी इन द सायन्स ऑफ द अब्सोल्यूट ट्रूथ ते सेशन घेता असती. हर ग्रेस राधिका भाव माताजी आणि द एक्सटेसी डान्सिंग ऑफ द लॉर्ड एट रथयात्रा ते हर ग्रेस मथुरा माता देवकी माताजी करता असती. त्यानेशी 19 तंतू 7:30 कसम गेले प्रोग्राम व्हॉट इज द कॉन्सेप्ट ऑफ हॅपीनेस इन कृष्णा कॉन्शियसनेस त्यावर तुम्ही अटेंड हो का सर्वांनी देवाले प्रीतिक पात्र दो का म्हणून तुम्ही सर्वांक कने निवेदन करता. आता मुकसूया आम्ही नरसिंह आरती सांगू प्रोग्राम फिनिश करूया. सर्वांना कसने अनुमती असं म्हणले का. हरे कृष्ण. नमस्ते नरसिंहाय प्रह्लादलाददायिने हिरण्यकशिपूर्वक्षः शीलटङ्कानखालाये हितो नरसिंह परतो नरसिंह यतो यतो यामि ततो नरसिंह बहे नरसिंह हृदये नरसिंह नरसिंहमधिं शरणं प्रपद्ये तव करकमलवरेणाखाम् अद्भुतशृङ्गां दालिता हिरण्यकशिपो तनुभृङ्गाम् केशवधृता नरहरिरूपा जय जगदीश हरे जय जगदीश हरे जय जगदीश हरे तव करकमलवरेणाखाम् अद्भुतशृङ्गां दालिता हिरण्यकशिपु तनुभृङ्गाम् केशवधृता नरहरिरूपा जय जगदीश हरे जय जगदीश हरे जय जगदीश हरे जयो नरसिंहदेव जय नरसिंहदेव जय नरसिंहदेव जय नरसिंहदेव जयो प्रह्लाद महाराज जय प्रह्लाद महाराज जय प्रह्लाद महाराज जय प्रह्लाद महाराज निताय गौर हरि बोल हरि बोल हरि बोल निताय गौर हरि बोल जय जय प्रभुपाद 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 जय जय प्रभुपाद जय जय गुरुदेव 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 जय जय गुरुदेव श्री श्री लक्ष्मी नरसिंह भगवान की जय प्रह्लाद महाराज की जय श्री प्रभुपाद की जय. हरे कृष्ण. वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्येव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः. अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय. श्रील प्रभुपाद की जय. हरे कृष्ण. मैंने सेक्शन
हरी बोल.